ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय कुबेराय नमः। ॐ श्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं